नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. रोजगाराच्या वेगवेगळ्यो संधी उपलब्ध आसात ताचो सोद घेयात, ताका लागपी अभ्यासक्रम शिकात, फकत सरकारी शिर्वीस मेळत जाल्यारूच काम करतले ही मानसिकताय सोडात आनी रोजगाराच्या संदीचो लाव घेवन स्वताचो फुडार पर्जळीत करात अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. रोजगाराच्या नदरेंतल्यान सरकार तरणाट्यांक स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग आनी पारदर्शक गुणवत्तेचेर आधारीत रोजगाराच्या संधी उपलब्ध करून दिवपाक काम करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आयज BA, BCom अश्यो फकत पदव्यो मेळोवन नोकरी मेळप शक्य जावचें ना. नोकरे खातीर एके क्षेत्रांत कुशळटाय प्राप्त करप गरजेचें थारता. पदवी मेळयली वा नोकरी मेळ्ळी तरी सेगीत शिकत रावन अपडेटेड रावप गरज आसता. मंत्री, आमदार वा राजकारणी लेगीत सुखी आसना, आमकां सगळ्यांक अपडेटेड रावचें पडटा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. खंयसरूच आमी अशा पद्दतीन कॉम्प्रोमायज कोणूच करिना. म्हणून हांव तुमकां सगळ्या जाणांक सांगता की आज ज्या पद्दतीचे जॉब्स ह्या वेगवेगळ्या सेक्टरात फार्मास्युटिकल आसतले, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आसतले, इलेक्ट्रॉनिक्स आसतले, इंजिनियरिंग आसतले, टुरिझम सेक्टर आसतलो, हॉस्पिटॅलिटी आसतले, रिन्युएबल एनर्जी आसतले, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी लॉजिस्टिक ह्या सेक्टरात एक ग्रोईंग सेक्टर आसात आतांचे. ताच्या रिलेटेड स्टडीज किंवा ताच्या रिलेटेड आमी पळयता की सर्टिफिकेट कोर्सीस हे तुमी एक्स्ट्रा म्हणजे जाका आमी म्हणटा की डिस्टन्स कोर्स आसतले, एक्सटर्नल आसतले, हे घेवप गरजेचें आसा. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी वेर्णा मेगा जॉब फेअर 2026 खाला निवड जाल्ल्या उमेदवारांक नियुक्ती पत्रांचें वांटप केलें. ह्या कार्यावळीक उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो, गोंय राज्य उद्देग उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, सरकारी अधिकारी आनी वेगवेगळ्या उद्योग संस्थांचे प्रतिनिधी उपस्थित आशिल्ले. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांच्या फुडारपणा खाला काँग्रेसीच्या शिष्टमंडळान गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांची लोकभवनाचेर भेट घेतली. हे वेळार गोंयांतल्या कायदो आनी सुवेवस्था इबाडत वचपी परिस्थितीची म्हायती दिवपी निवेदन काँग्रेसीन राज्यपालांक सादर केलें. गोंयांत खून, गुन्यांव, ड्रग्स वेव्हार, बायलां आनी भुरग्यां आड गुन्यांव, जमनीचे माफियाचे वावर वाडत आसल्यात असो आरोप गोंय काँग्रेसीन केला. तशेंच नीती आयोगाच्या अहवालाचो उल्लेख करून भारताच्या हेर राज्याच्या तुळेंत गोंयांत गुन्यांवकारांक अटक आनी कारवाय करपाचें प्रमाण सगळ्यांत उणें आसा असो दावो केला. आज आम्ही राज्यपाल ऑनरेबल हिज एक्सलन्सी गव्हर्नराक एक मेमोरेंडम घेवन गेल्ले आनी ह्या मेमोरेंडमान आम्ही ज्या पद्दतीन आज क्रायम वाडटा त्या पद्दतीन आज मर्डर वाडटा, रेप वाडटा, डेकॉयटी वाडटा. गोंयांत लॉ आनी ऑर्डर म्हणटा येते ना, गोंयांत फक्त लँड आनी ऑर्डर. गोंय रान उदरगत महामंडळान पावसाच्या फाटभुंयेर गोंयांतले सगळ्या घसघशांचेर वचपाक प्रवेश दिवपाक सुरू केला. आता पर्यटकांक दूधसागर, पाळी, शिवलिंग, चरावणे, नानेली, सावरी येणापी घसघशांचेर वचपाक मेळटलें अशें रान उदरगत महामंडळान कळीत केलां. ह्या घसघशांचेर येवपी मनशांचे सुरक्षेची वेवस्था वाडयल्या. सुरक्षितताय हें पयलें प्राधान्य उरलां अशें म्हणटना महामंडळाची अध्यक्ष देविया राणे हांणी पर्यटकांनी सुरक्षेची मार्गदर्शक तत्वां पाळची, प्रशिक्षीत मार्गदर्शक आनी रान कर्मचाऱ्यांक सहकार्य करचें, सैमीक सोबीतकाय जबाबदारपणान भोगची अशें सांगलें. उदकाच्या पातळेचेर आनी भोंवतणच्या परिस्थितीचेर घसघश्याचेर वतकूच लक्ष दिवचें अशें आवाहन केलें. गोंयांतली जल्म मरण नोंदणी आतां 1 जुलय सावन केंद्रीय नागरी नोंदणी प्रणाली CRS पोर्टला वरवीं जातली. घर मंत्रालया खाला चालीक लायिल्ले हे यंत्रणे वरवीं 1971 ते 30 जून 2026 मेरेनचे सगळे जल्म आनी मरण नोंदी केंद्रीय डेटाबेजात एकठांय करतले. जाल्यार आतां नागरिकांक फकत केंद्रीय CRS पोर्टला वरवीं प्रमाणपत्रां आनी संबंदीत सेवा मेळटल्यो. ह्या यंत्रणे वरवीं देशभर लागू जावपी एकसारख्या स्वरुपात प्रमाणपत्रां जारी करतले. 1 जुलय 2026 सावन लागू जावपी नव्या जल्म आनी मरणाची नोंदणी राज्य पोर्टलात दाखल जावची ना अशें राज्य सरकारान कळीत केलां. गोंय सरकारान दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना DDSSY खाला भलायकी विमा संरक्षणात दिवपी निधीत वाड केल्या. नव्या बदला प्रमाण 3 वा ते परस उण्या फामिलीक वर्सुकी 2.5 लाखावेल्यान 4 लाखाचो विमो कवच, जाल्यार 4 वा ताचे परस चड मनशां आशिल्ल्या फामिलीक वर्सुकी 4 लाख रुपयावेल्यान 6 लाख रुपयाचो विमो कवच आतां मेळटलो. पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण राज्यात हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे
मुखावेलें खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.